फुडले सेगीत 2 दीस उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आशिल्ल्यान सरकारान केजी पयली ते 8वी इयत्ता मेरेनच्या विद्यार्थ्यांक शुक्रारा आनी शेनवारा अशे 2 दीस सुट्टी दिवपाचो निर्णय घेतिल्ल्याचे शिक्षण संचालनालयान जाहीर केला. ह्या सप्तकान पावसाचो नेट वाढला. ह्या काळांत शाळेंत वचपी विद्यार्थ्यांक त्रास जावचो न्हय म्हूण सरकारान हो निर्णय घेतिल्ल्याचे कळटा.